हांव फकत इतलेंच सांगपाक सोदता. आतां म्हाका कांय कळना सांगपाचें मेन म्हटल्यार कित्याक लागून तर आयज पळोवपाक गेल्यार सगळे आमचे जे पंचायती आहा ते पंचायती सगळे गार्बेज कलेक्ट करता. जर गार्बेज जर कलेक्ट जर घरा घरांनी जर वचून जर करता जाल्यार आयज हो रोडार कचरो कित्याक हो एक पयलो मेन म्हणटा सांगपाक जाय, हो प्रश्न पयलीं निर्माण जाता. जर गार्बेज जर हेचो अर्थ असो जाता की खंय तरी खंयसर तरी कोण तरी अशें आहा बाबा जे गार्बेज कलेक्ट करपाचे मनीस दवरलेले आहा कॉन्ट्रॅक्टरान ते पावना आसतले. ना जाल्यार जर सपोज जर एक दोन पोतयो दवरले जाल्यार भितरली एक पोती हाडटा आसतले. तेका लागून कित्याक लागून तरी तांकां मागीर कोणूय आसूं तो बाबा आमचो एक लोकल आसूं नाजाल्यार हॉटेलार आसूं तांकां मागीर हाडून अशें मागीर उडोवचें पडटा आसतलें. सो हेचेर एक गोवा सरकारान हेचेर एक लक्ष दिवपाची गरज आहा. आनी हे जे अशें आतां गार्बेज कलेक्ट करून सुद्दां ते लोक तरी आसतना कचरो हाडून उडयता जाल्यार ती उडयता कोण हें सुद्दां एक पळोवपाची गरज आसा. नमस्कार, आमी आसात चोपडे आनी तुमी फाटल्यान पळयतात जाल्यार गार्बेजचे इशू जी आसा दिसान दीस वाडत आसा. ह्या विशयाचेर एसेंब्लीन सुद्दां आवाज काडपाक आयिल्ले, पूण खंय तरी जे ट्युरिस्ट आसात त्याच बरोबर जे लोकल आसात हांगा रातच्या टायमार गार्बेज हांगा डंप करतात म्हण कांय जाणांचो तक्रार आसा. आनी सांगपाचें म्हळ्यार हांगा फाटल्यान एक बोर्ड आसा, तुमकां आमी दाखयता. जे बोर्ड आसा जे नोटीस मारल्या तांच्यांनी की हांगा कचरो उडोवपाक ना म्हणून, कचरो उडोवपाचें ना म्हणून, पूण तरी आसतना लोक जे आसात हांगा कोयर हाडून उडयतात. कांय जाणांचें अशें म्हणणें आसा की जी पंचायत कलेक्ट करता ते ड्राय गार्बेज कलेक्ट करता आनी वेट जे आसा ओली जे आसा ते कलेक्ट करिना. सो एकंदर ह्या विशया खातीर सद्या आमी पयलीं म्हणटाले हावजींग बोर्ड म्हापसा हांगा गार्बेज दिसताले, पूण आतां सद्या आमकां मांद्रे, पेडणे, हरमल ह्या वाठारान आमकां रस्त्यार वयतना हे गार्बेज आनी त्याच बरोबर हे जे स्मेल स्प्रेड जाता खूब लोकांक त्रास हेचे सहन करचे पडटा. ह्या विशयार गांभिर्यान लक्ष दिवप खूब गरज आसा. त्या खातीर पेडणेच्यान मकबूल माळगीमणी. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.